की फाटले कितलेच दीस जाले SMZP इलेक्शनाचो आवाज आसा आनी जेन्ना आमी दारगल म्हण नाका ओ पेडणे म्हण नाका ओ मांद्रे म्हण नाका जिताचो आवाज कांय दिसना आनी ते टू ZP इलेक्शनाक तूं सायलंट रावला ओगी रावला कितें म्हाका दिसता लास्ट नॉमिनेशन भरपाचो दीस मंगळारा आनी म्हाका दिसता म्हाका सायलंट न्हू चड मोस्ट हेतून एग्रेसिवली भायर सरचो पडटलो सगळे कडेन मागीर ती खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसूं एज पर द इन्स्ट्रक्शन ऑफ ऑनरेबल CM तशेंच आमचे पार्टी अध्यक्ष तशेंच BJPचे पार्टी अध्यक्ष म्हणजे अजून पर्यंत एक्झॅक्ट कितें करा म्हणजे इतले जाणांना आमचे कॅन्डिडेट जिखून हाडप सो स्ट्रॅटर्जी आनी प्लॅनिंग कितें आहा तें आमी स्क्रुटिनी जाल्या उपरांत बुधवारा स्क्रुटिनी जाल्या उपरांत त्या इवनिंगेक बसून प्लॅन करतले तुवें म्हटलां तशें हांव सायलंट आहा पळय हांव सायलंट खंयच ना पूण म्हाजे कार्यकर्ते एग्रेसिवली एक्टीव आहात आनी जेन्ना तूं एज अ लिडर ओ MLA तूं जेन्ना काम करता म्हाका दिसता तुजे कार्यकर्ते मेन आसतात आनी तेंचें कार्य जें आहा तें तुज्या खातीर कितले मेरेन करतले ते हे असले ZP इलेक्शन जावंक ना इतर इलेक्शनाक कळटा आनी म्हाका दिसता जर हांव एज अ MLA खरोच बरें परफॉर्म करता आसात लास्ट 3.5 वर्सांक जाल्यार ह्यो रायट टायम ZP इलेक्शन लोक प्रूव करून दितले जर जी दारुलकरान जर काम केलां मांद्रे जाल्यार आयज ते जो म्हाजो कॅन्डिडेट आसतलो तेका ते सपोर्ट करून निवडूनूय हाडटले विदावट माय कॅम्पेनिंग जेन्ना खंयचो लिडर आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम करता आनी खरेंच लोक एप्रिशिएट करतात जाल्यार तुका फ्रूट म्हणटात ते फळ म्हणटात ते डेफिनेटली तुका जनता म्हणटात ती दिता आनी म्हाका दिसता डेफिनेटली म्हाजी मांद्रेची जनता म्हाका जे कार्य केलें तेचें फळ म्हाका डेफिनेटली दितलें तुमच्या अलायन्स पार्टनरान तुमकां हे अलायन्स गव्हर्मेंटान एक सीट तुमकां दिलां 3 हितूंतले हय आमकां मोर्जी दिला मोर्जी MGक दिला आनी हरमला तेंच्यांनी BJPक आनी दारगळ BJPक आसा कॅन्डिडेट रेडी केला तुवें तुज्या आनी जे गणित पयलें आयकताले पळय MGP कडेन घडना बडना तेका लागून आजुनूय कांय जावंक ना पळय तुका एक सांगता MGPक एक्चुली हांवेनूच प्रपोजल घातलेलो आमच्या ऑनरेबल CMाक की एक सीट म्हाका दिवचें म्हणून कित्याक हांव MGPचेर MLA आहा आनी तुवें मागला MGPन दिवं MGPक पळय हांवें मागला म्हटल्यार एज अ MLA हांव हांगा परफॉर्म करतना म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता म्हाज्या लोकांक कितें जाय म्हाज्या कार्यकर्त्यांक कितें जाय सो आमकां दिसलें की BJPची आमी लास्ट इलेक्शन 2022 म्हणटात ते BJP वर्सीस MGP कंटेस्ट केला सो आमचे कार्यकर्ते आहा तांकां दिसता की आमी खंय तरी हे ZP इलेक्शन कंटेस्ट करचें सो तेंच्या डिमांडा प्रमाणे आमी एक सीट सांगलेलो आमकां जाय म्हणून आनी त्या प्रमाणे म्हाका दिसता आमची सेंट्रल कमिटी तशीच आमचे BJPची सेंट्रल कमिटी तेंच्यांनी डिसिजन ओके येस एक सीट दिवचें सो त्या प्रमाणे दिवचें आनी आमी केन्ना डिमांड करूं ना खंयचें सीट दिवचें तें तांकां कम्फर्टेबल आहा तें दिवचें आनी तेंच्यांनी आमकां मोर्जी दिला सो अशें न्हू की जितान ते MGP हो BJPक मागोंक ना अशें कांय ना तर ना मोग आहा पळय तो ना तशें कांय ना तशें कांय ना सो आनी तुजे आतांच्या स्टेटमेंटान तुवें एक म्हटलें की CMच्या इन्स्ट्रक्शनाक रावता पळय MGP पळय हांवें क्लियर सांगला तिनूय CMचे इन्स्ट्रक्शन्स आमच्या पार्टी अध्यक्षाचे इन्स्ट्रक्शन्स ऑफ गायडन्स कितें जातात आनी तशेंच BJPचे अध्यक्ष आनी तेंचे सेंट्रल कमिटी कित्याक कंबायन आमी एलायन्सान आसात पार्टी अध्यक्ष कोण जो आमचो पार्टी अध्यक्ष दीपक ढवळीकर आनी BJPचो पार्टी अध्यक्ष दामू नायक सो हे आमी एलायन्सान आसल्या उपरांत आमकां एकठांय रावन काम करपाक जाय आयज म्हाजी सीट आहा मोर्जे तेका BJP थंयसर सपोर्ट करतली BJPचे कार्यकर्ते आमच्या वांगडा आसतले आनी तशेंच हरमला जो BJPचो कॅन्डिडेट आहा थंयसर आमचे MGPचे कार्यकर्ते तेका सपोर्ट करून तेंकां निवडून हाडपाचो प्रयत्न करतले सो पूण इतले 7-8 दीस उरले पुरो तुका कॉन्फिडन्स तुका ना कॉन्फिडन्स ना पळय तुका युअर रायट टायम तुका प्रूव करपाक तूं तुज्या मतदारसंघा खातीर खरेंच काम केलां की ना तें 7 दीस पळय 7 दीस न्हू 3.5 वर्सां तूं 7 दीस रॉंग उलयता 7 दीस तूं इलेक्शनाचेर हांव 3.5 वर्सां म्हाजें कार्य कितें केलां तेचें उलयता आनी तें जर खरेंच हांवें केलां जाल्यार म्हाका तें फळ जनता दितली मांद्र्याची मत मारून खंयचें हांव तुका एकूच हें सांगूंक सोदता की जर
जो खरो लिडर आसात आणि खरो आमदार आसात तेणी जर खरेंच काम केलां वा कार्य केलां आणि खरेंच लोक एप्रिशिएट करता जाल्यार तुका दारादारांनी भोंवपाची गरज ना हे माझे थिंकींग थॉट्स हांव म्हाजें थिंकींग हें आहा की तुवें जर सगळ्यांक पावला तूं सगळ्यां वांगडा आसाय जाल्यार तुका गरज ना दारादारांनी वचोन वोट डी करून दिवपाक तूं फक्त सांगपाक जाय बाबा हेका आमी उबो दवरला आनी आमी तुज्या वांगडा म्हणजे ह्यो कॅन्डिडेट आमी जिखोवन हाडटा आनी जनतेन हे एप्रिशिएटूय करूंक ना आनी सपोर्टूय करूंक जाय की येस आमदार ह्यो आमचो बरोबर करता लास्ट 3.5 आमकां जस्टीस दिला आनी ह्यो कॅन्डिडेटूय हाडटा तो सारको आमकां जस्टीस दितलो आनी ही फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी आमदार घेतलो हे एक्चुअल एका खंयच्या आमदाराची घराघरांनी भोंवचो ना पळय तुका हांवें आतांय सांगला आतांय सांगता तुवें आमदाराचे 3.5 वर्सां म्हणटा तूं हो कॅन्डिडेट दिलो हो तुका म्हाजी कॅम्पेनिंगूय कळटली हांव कशी कॅम्पेनिंग करतलो तो तेन्ना तुका हेचेर उत्तरूय दिता हांव 3.5 वर्सांनी जीत सामको इतली स्ट्रॅटेजी आनी पॉलिटिक्स शिकला पॉलिटिक्स तूं केन्नाच्यान जाणा म्हाका तूं पॉलिटिक्स हांव आमदार जावच्या पयलींच्यान पॉलिटिक्सान पण ही जाणा सामकी स्मार्ट पॉलिटिक्स म्हणटा पळय कशें आसता इलेक्शनान स्वता इलेक्शनाक कंटेस्ट करप डिफिकल्ट आसता कितलो व्हडलो हुशार राजकारणी आसूं स्वताचें इलेक्शन आहा तें व्हेरी टफ आसता कित्याक प्रेशर आसता आनी तुका कळना दुसऱ्याचें इलेक्शन दुसऱ्याक निवडून हाडपाक तुजी तकली काम आसता आनी तूं तुजी तकली चलता राजकारणात सो दुसऱ्याक खंयच्याकूय कोणाकूय उबो केलो आनी ताका इलेक्ट करपाक म्हाका दिसता म्हाजी तकली काम आहा शांत गेट हिम इलेक्टेड 101% जाता शिव इतलो 101% सोपटे आनी पार्सेकर आहा बराबर तुज्या अलायन्स न्हू तुमी आसतलेच 100% आहा हांव पळय तो पेडण्यान भोंवता मरे ना ना पळय सोपटे पळय बीजेपीन सोपटे आहा सद्या आनी सोपटे तुवें सदां तुजो व्हडलो वो धाकटो पाव कितें उलयता मरे सोपटे एक सेक्रेटरी ह्या पार्टीचो आनी म्हाका दिसता सोपटेक एक सीट हरमला दिल्या आनी म्हाका एक मोर्जी दिल्या MGP आता तेची जबाबदारी आहे मोर्जी माझ्या कॅन्डिडेट फुल फ्लॅश सपोर्ट करप माझी जबाबदारी आहे त्याच्या कॅन्डिडेट हरमला फुल फ्लॅश सपोर्ट करून निवडून हाडप पूण तो कोत्तालो तूं करीत जाल्यार 100% पार्टी न्हू लास्टाक एलायन्स पार्टी करूकूच जाय आमकां दोगांयकूय करूंक जाय पार्सेकर आनी ते सांगला तशें तो माझो व्हडलो भाव मेवला तेंकां व्हडल्या भाग मेवला तूं व्हडल्या मागीर तुका तेच सांगला बुधवारा स्क्रुटिनी जाल्या उपरांत आमी बसतले आनी खंय खंय कमी आहा खंय खंय आमकां काम करपाक जाय खंय आमी स्ट्रॉंग आहा हे सगळें वर्किंग करून आमी काम सुरवात करतले पूण फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन सोपटेचे स्टेटमेंट येत आसा पाड घातले खड्डे हे ते झाले सगळे मिटले हॉट मिक्सिंग केलें सगळें जालें म्हाका दिसता एकूचदा तेणी तो स्टेटमेंट केला आनी हांवें तें म्हटलां बाय मिस्टेक तेणी केला आसतलो तो म्हणून 2-3दा तुका तेणें केन्ना बाय मिस्टेकीन म्हणूंक ना मरे परत तुवें विचारला तेका हय परत विचार मरे पत्त्या आतां बाय मिस्टेक म्हणटालो म्हणटा तूं तूं परत विचार न्हू पळय हांव अजून सांगता आमी एलायन्सान आहात आनी आमकां वांगडा रावन काम करपाक जाय 27 कितें जातलें कितें ना तें वेगळी गोश्ट पूण आयज आमी वांगडा आसल्यान वांगडा तेचे कार्यकर्ते आमचे कार्यकर्ते वांगडा रावन काम करीत जाल्यार डेव्हलपमेंट जातलें आनी मांद्र्याची उदरगत जातली 3.5 वर्सां तुवें कितें काम केलां तेजो फळ ह्या झेडपीक लोकांनी दाखयतलो म्हटलं तें Definitely. झेडपी इज इम्पॉर्टंट यू फील थोडे म्हणटा कितें झेडपी सेमी फायनल न्हू थोड्यांक झेडपी एक तुज्या विधानसभेची एक ट्रायल अशें हांव म्हणूंक शकता की झेडपी जे आसता तांकां चड पावर्स ना काय सो म्हाका दिसता झेडपी म्हणजे फक्त खंयचो MLA वा खंयचो कॅन्डिडेट फुडें कंटेस्ट करतलो ताका झेडपी निवडून हाडपाक जाय आनी झेडपीक वोटींग कितलें वोट शेअर कितलें वाडटा तेचेर कळटा एक विशय म्हणटा पळय तो तुवें सदांच म्हटला की आपण पेडण्या खातीर सदांच वावुरतलो पूण तूं एकूच हरमल तुज्या हितून झेडपी काम करतलो आनी तांकां करचो ना धारगळ पंचायत आहा पळय धारगळ कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा ताका म्हाजे 2 विलेजीस लागतात 2-3 विलेजीस लागतात बार्श्या तुये आनी विर्नोडा सो म्हाका हांगासरूय काम करपाक जाय BJPच्या कॅन्डिडेटाक निवडून हाडपाक आनी तशेंच म्हाजे तोरशा सुद्दां बरे मागते आहात थंय तोरशाचोय कॅन्डिडेट आहा सो थंय बरे मागते म्हाजे आहा तांकांय सांगूंक जाय की BJPचो कॅन्डिडेट निवडून हाडपाक सो ओवरऑल हांवें सदांच म्हटलां पेडण्या तालुका हांव पयलीं पेडण्यान राजकारणूय केलां कामूय केलां समाजकारणूय केलां पेडण्या मतदारसंघान केलां मागीर इलेक्ट जालो मांद्र्या करता म्हणजे पेडण्या तालुक्यान एंटायर पेडण्या तालुक्यान म्हाका काम करचें पडटलें आनी काम करपाक जाय तुका पयलीं सांगलां आतांय सांगता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक जे कॅन्डिडेट्स दिल्यात वा त्याच्या पार्टीन कॅन्डिडेट्स दिल्यात ते डेफिनेटली म्हाजी जबाबदारी आहा पेडण्याच्या आमदाराची जबाबदारी आहा माझी आमदार कोण कोण आहा तेंची जबाबदारी आहा की ते आमी जस्टीस त्यांच्या सरकाराक वा त्यांच्या पार्टीक दिवपाची आनी ती आमी डेफिनेटली पेडण्याच्या